dearest child, I have prayed, and you heard my cry. For this baby, I had faith, and you gave new life. In this moment now I pray, and I vow to you this day, I dedicate this baby back to you. I dedicate myself to train and love them like you do. I will do my part. ह्या देव तेंपलाक आयलेल्या तुमकां ह्या जाग बापांच्या नांवान आनी सगळे देवपर्जेच्या नांवान स्वागत करता आसतना तुमी तुमच्या भुरग्याक कितें नांव दितात? रॉलिन टेरेन्स. तुमी देवाच्या पवित्र सभे कडेन रॉलिन टेरेन्स मोनिसाक कितें मागतात? पवित्र स्नान. तुमी तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो बावर्तान ताका लानवड करूंक अशें ताणें देवाची आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही तुमी घेतात ती जबाबदारी बरी समजतात न्हू? पदर मदर ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तूं तयार आसाय? ओके. रॉलिन टेरेन्स न्ही? रॉलिन टेरेन्स मोनीस सगळी क्रिस्ती परजा संतोषान तुका स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुजे कुर्साची कूर काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सोडवणदाराक समर्पिता. तशेंच म्हजे उपरांत ह्या जाग बाप आनी तुज्या आवय बापूय आनी पदर मदन तीच करू काडटली. एकूटम जावन बापा आमी जमल्या, एकाच काळजान तुका गितां गाता, एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जियोंक अत्रेकता. स्नानान आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं कर्ण आमकां पवित्र केलाय. पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सासन जिवीत आमकां सोडून दिताय. एकूटम जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता, एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जियोंक अत्रेकता. मोगाळ भावां भयणीनो, येदोळसो तुमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतला. देवाचें उतर तुमी आयकलां, पवित्र येवकारिस्त सेवला. परत पवित्र स्नान घेवच्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक पदर मोदनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या बावर्त्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूळ तूं मागया. सोम्या, तुज्या मरणा आनी पुना जिवंतपणाच्या दिव्य पोरजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्थाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेंत ताका मेळोवंक दया कर म्हूण मागता. तुजे कडेन मागता आयक आमकां. पवित्र स्थाना आनी तिरावणे वरवीं ताणें विश्वासपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवार्थेची साक्षी जावंक आदार दी म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. ते भगवंतपणी जियोवन सर्गींचो संतोष भोगूंक पावो म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. ह्या भुरग्याक ताची आवय बापूय पदर मदन बावर्त्याची परजळीत देख जावची म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. ताचें कुटुंब सदांच तुज्या मोगांत सांबाळ म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. पवित्राची कृपा आम्हा समेस्तांत जिवी कर म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत स्नानीक जुआंव बाप्तिस्ता, भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो, भाग्यवंत जुआंव मेरे वियानी, भाग्यवंत सान अल्फोन्सा, भाग्यवंत जुझे वास, सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतानो
आम्हा पासून विनंती करा. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडूंक आनी मनशा काळोखांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलो. आमी तुजे कडेन प्रार्थून मागता ह्या भुरग्याक मूळ पातकांतलें सोडय तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्रत्म ताचे थंय बिडार करूंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पटन काढ. क्रिस्ता सोडवणदाराच्या नांवान तुका सोडवणेच्या तेलान मागता तो आपले सक्तेन तुका बळवंत करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो, भावार्थ्यांक उदकाच्या संस्कारा वरवीं आपल्या जिविताची भरती देव दिता म्हूण तुमी जाणात. तर आमची मनां ताचे थंय उबारुया आनी हे जरींतली आपली कृपा ह्या विंचून काडलेल्या भुरग्याचेर वतो म्हणून एका काळजान मागुया. जालेलें. बापा, ह्या उदकाचे जरीन तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत भरपूर देव म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. अशें सगळी पवित्र स्नानांत क्रिस्ता सवें मरून निकेपेल्यांत ती नव्या जिवितांत क्रिस्ता सवें पुनर्जीवन जावन त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाळ भावां भयणीनो, तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातकाविने ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थान ताका वागोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्या बसोवन नव्यान करात, पातक सोडात आनी पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्तातय उच्चारात. त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या करण्यांक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक सर्व पदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनाराक तुमी सतमानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आमकां मरेतावन जल्मलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन चलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सोम्याक तुमी सतमानतात. पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणे कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासनाचें जिवीत तुमी सतमानतात. हो आमचो भावार्थ, होच पवित्र सभेचो भावार्थ तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सोवें. आमेन. आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान रॉलिन टेरेन्स मोनिसान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा. आमकां खुशी आसा. रॉलिन टेरेन्स मोनिस, हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. देवान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतलें सोडयलां, उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपले परजेन तुका स्वागत केला. जेजूक ताणें याजक प्रावादिनी राय म्हूण मागलेलो तो आतां जेजूचो जिवो सांदोतून जावच्याक सासनाचें जिवीत मेळच्याक तोच बाप तुका सोडवणेच्या तेलान मागता. आमेन. रॉलिन टेरेन्स मोनिस, तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ही दोवी नेसोण तुज्या क्रिस्ती वडविकेची बायली कुणा जावं ती तुज्या सैऱ्या दैऱ्यांच्या शिकवणे आनी देखीच्या आदारान सासनाच्या जिविताक पावोवं पर्यंत निर्मळ सांबाळूं. आमेन. घेयात उजवाड क्रिस्ताचो. आवय बापायनो आनी पदर मदरनीनो, हो उजवाड सदांच जोडतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला. सोमी येता तेन्ना सर्गींच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेटच्याक उजवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच चलूं आनी भावार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळूं. आमेन. एफाता
सोम्या जेजून बेऱ्यांक कान दिले आनी मनशांक जीब दिली, तशेंच तुकाय देवा बापाचे महिमेक आनी वैभवाक आपले उतर आयकून घेवंक आनी बावर्त उसारूंक तो फावो करूं. आमेन. क्रिस्ता थंय पवित्र स्नान घेतल्यान ती क्रिस्तान नेसल्यांत. जय जय सर्वेस्परा. तर मोगाचे न्हू, ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळ्ळां, पवित्र सभेचो संदो जाला. त्या भुरग्या पासत आनी आजच्या आवय बापायच्या इराद्या पासत आमी देवा लागीं आतां उलो मारया. पवित्र भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा, ताका देवाचें भुरगें म्हणटात. खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाच्या माखणेन पवित्रत्म्याची भरती तें घेतलें. क्रिस्त प्रसादान वेदीश येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान तो वांटे घेतलें आनी पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतलें. आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून त्याच नांवान सोम्यान शिकयलेलें प्रार्थना संगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां. सर पदवेदार देव, आमकार मरयेचो जल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचेर सासनीक जिविताचो बरवसाचो पडजळ घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आशिर्वाद घालूं. ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचे उपकार आटयता, तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिन वासूं. सासनाच्या सासनाक क्रिस्त आमच्या सोम्यातय. आमेन. सर पदवेदार देव, सैंबाच्या आनी सैंबावरत्या जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तो आपले पतीने सांगाता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो बावार्थाचो उत्तम साक्षी जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्यातय. सर पदवेदार देव, उदका आनी पवित्रत्म्यावरी ह्या सासनाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भुरग्याचेर उदारपणान आपलो बावार्थ्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं. ती सदांच आनी सर्वतय आपले पवित्र परजेचे जिवे सांदे जावच्याक आनी हांगा हजर आसल्यार तुमच्यार तो आपलो शांती पाठोवंक. क्रिस्त आमच्या सोम्यातय. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोम्याक दिन वासुयान तो भरो, सोम्याक दिन वासुयान तो भरो, सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, मोगा परमितासो करो. मोगाळ पुत्रा सोफे आमकार मरिया आशिर्वाद देव आमकां. घेवन कुर्साचे करुवेन यार आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. थँक्यू फादर. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. जमलेल्या समेस तोळ्यांक ह्या दिसाचे उल्हास. विशेष रितीन आयचो दीस सगळो संवसार संभ्रमता. कितें विशेष आस? कितें विशेष? तुमी उलयल्या उपरांत हांव कंटिन्यू करता. काल स्पेशल आस सगळ्या संवसारात फ्रेंडशीप डे.
ऑगस्टचो पयलो आयतार जागतीक इश्टागातेचो दीस जावन संभ्रमतात. दोग जाण इश्ट जावन तांणी तांचें पैण सुरू केल्लें. रायन आनी रेनिटा इश्टागात मोगार बदल्ली. मोगाक लग्नाचो सक्रामेंत हाची मोर लाभली. तांच्या कार्यांत आमी समेस्त हजर आसले हांव. आनी आज तांच्या लग्ना जिवितांत देवाच्या कृपे आशिर्वादाचें देणें जावन तांचें बाळ तांकां लाभलां. ह्या बाळाक पाळण्यांत दवरच्या कार्याक हांगासर हजर आसच्या समेस्त ओळ्यांक कुटुंबातर्फेन हांव मनोज मोगासो आनी मानासो येवकार मागता. पयलें खरें जाय जाल्लें काम आसा आमी ह्या जोड्याक बाळा सांगता हांगासर येवकार मागचें. बसले कडेन तावून ताळयो दिवन रायन आनी रनिटा तांच्या अंजाळ बाळाक घेवन तुमचे मुखार येत आसतना कृपेचो शिवोर ताळयांचो आवाज दिवन तांकां आमी स्वागत म्हणया. प्रेझेंटींग बिफोर यू रायन एंड रनिटा. आसतना रायन आनी रेनिटा केल्लें कन्फ्युजन जालें उजव्याक कोण दाव्याक कोण म्हणून. एक पटी भुरग्याचें येणें जाल्या उपरांत देर इज नो क्वेश्चन ऑफ रायट एंड लेफ्ट बिकॉज बोथ वील हॅव टू बी रायट ऑन सर्टन डिसिजन. पयलें मेट आनी बोवा पुरबायन हांगासर ह्या बाळाक वोल दिवन क्रिस्ताच्या पवित्र सभेंत मेतेर करून सुरवात जालां. आनी आतां वेळ संभ्रमचो. पूण संभ्रमाक हें जोडें आशयता. भुरग्याची आजो आजी दोनी कुटुंबातर्फेन हांगासर आसात. एक अर्थभरीत रितीन सुरवात दिवच्याक हर एक भुरगें कुटुंबांत उजवाड संतोश हाडून येता. देखून कुटुंबादारां आतां मुखार सरतात. हांगासर दिवो पेटोवनच्या द्वारी ह्या कार्याक सुरवात दितात. पयलें आजो आजी. कार्याचेर विशेष जावन ह्या बाळाचेर गरज आसात देवाची आशिर्वादां आमच्या मगण्याची मजत. फादर जेसन विजय मोनेस प्रिंसिपल लोरेटो CBSE स्कूल ते हांगासर आज ह्या भुरग्याक बाप्तिस्म दिले याजक ते आमच्या संगत आसात. बापानो तुमकां आमी स्वागत म्हणटा. तशेंच वाड्याचे गुरकान मानेस्तान मॅटिल्डा पिंटो आनी मागण्या विद्यंत हांगासर मुखेलपण घेवंक नेमी आलेली हांगासर आसात. देखून आतां पयलें वाड्याची गुरकार मुखार येता. कार्याची मागण्या विधी सुरवात जाता. आमी समेस्त एक घडी भोर उबी रावया भक्तीपणान ह्या भुरग्या खातीर ह्या मागण्या विधींत आमी मागया. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. मानेस्त रायन आनी रेनिटा हांच्या बाळा जल्मांतय आमकां संतोश जाला. आज हें बाळ क्रिस्तांव जाला. पवित्र स्नान घेवन पवित्र सभेचो संतोश जाला. हे देवा मोगळा तरुका सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सरशी काशेता. संसार तुवें रोसलोय सुंदर तो केलोय. रावळे सारके नेटोन मनशां राय केलोय. होगळीक तुका सदां फावो हे रचणारा.
हे देवा मोगळा तरुका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशी येऊ का शेता. सुम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली. नमान मरी कृपेन भरलेले सम तुझे संगता स्त्रिया भितर तुझं देव आणि सदैव फॉल्स चेंजेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आपले सुमीची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे नमान मरी कृपेन भरलेले सम तुझे संगता स्त्रिया भितर तुझं देव आणि सदैव फॉल्स चेंजेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस चलो आणि आमच्या मदयेंची येलो. नमान मरी कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तुझं देव आणि सदैव फॉल्स चेंजेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. भगवंती देवाचे मे अमा बसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पोवचोवचे खातीर माग्या ये सोम्या बडव्यान बरी खबर हाडले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतल्याक आमी संसल्याव ताच्या कष्टाने कुरसारवी जीवन फोंड छंदा पोशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कर ओत मागताव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वत आमेन. देवा गल्या बडिया म्हज्या रत्न्या सर्गीचे देपेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख संभाळ चलय. आमेन. ह्या कुटुंबान देवा दिन चल्ल्या आत्म्या खातीर भेटवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. सो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तुझो देव आणि सदैव फॉल्स चेंजेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वत आमेन. ससनाचो विशो दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतरी प्रकाश पंगोदी समाधानान दिवशे गोविंदी. आमेन. आता देवाचे उतर ऐकूनचे. सालुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्तचे शुभ वर्तमान. प्रसूतपणाचे दीस भरताच एलिझाबेथीन एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सोरेस्पुरान तिचे थंय वर्ती दया दाखयल्ली म्हणली खबर तिच्या सेस समार्यांक आनी सैर्यादारांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोषान वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळका सुनात करूंक आयली आनी ती जकार्य म्हणून ताच्या बापायचें नांव दिवचार आसली. पूण ताची आवय तें नांव नाका ताका जुआ म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणटाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दयेच्या मदें कोणूच ना म्हणाली ती तिच्या लागीं. तेदवा भुरग्यांक कितें नांव दिवचें म्हणून ताची खुशी ते बापाय लागीं हात भाशेन ताणें विचारलें. तवळ जकारीन एक फळी विचारली आनी तुजें नांव जुवांव म्हूण बरयलें. तें पळोवन सोमेस अजब जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगळाप दिवन तो उलोवंक लागलो. तांच्या शेजारची सोमेस्त भियेली. ह्या संगतीची खबर जुदेच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकली सगळां ह्या विशयान चिंतूंक लागली आनी म्हणाली हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत आनी निजायकी सोरेस्परसो हात ताचे सवय आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आता वंजेलाचो नियाळ करता फादर जेसन. एक घडीभर आमी बसया. देवाचें उतर आमी आयकलें आनी प्रत्येक जावन रायन आनी रेनिटा तांणी तांच्या लग्ना जिवितांत देवान दिल्ल्या आशिर्वादाचो तो फळ हांगासर घेवन आज तांणी पवित्र सभेचो सांदो तांणी केला. पवित्र स्नान त्या भुरग्याक तांणी दिला. रेनिटा आनी रायन मिसाक तुमी आसल्यात न्हू? नातल्यात. ओके. मिसाचे वांजेलास प्रत्येक जावन न्हू एका ग्रेस्त मनशा विशांत जेजून दिवची शिकोवण आमकां आयकूंक मेळटा. आनी जेजू त्या ग्रेस्त मनशाच्या त्या ओपारींत तो म्हणटा कोटारांनी आपणाचें तुपें भरिल्ल्या त्या ग्रेस्त मनशा लागीं
केवल संसाराचे देणे मात्र दिर्वें पुंजान दवरचें न्ही, बदलाक सर्गींचें दिर्वें पुंजान दवरूंक जाय. रायन आनी रेनिटा, तुमच्या लग्नाच्या त्या मोगाच्या जिवितांत तुमकां देवान आशिर्वाद दिला. ह्या बाळाक आज तुम्ही घेवन तुम्ही हातार खेळयत आसतना ग्रेस्त मनशाची देख घेवंक आसा. खंयच्या रितीच्या ग्रेस्त मनशाची? संवसारी दृश्टेन पळोवच्या ग्रेस्त मनशाची न्हय, बदलाक सर्गी दृश्टेंत आसच्या ग्रेस्त मनशाची. तुम्ही आज दोगांय जाणां वावर करतात, तुमचें कुटुंब सांबाळच्याक रात दीस म्हणलो कळमीत नातलो वावर करतात. आनी आतां जबाबदारी आनी एक आसा, भुरग्यां आसा, भुरग्या खातीर जाय. आनी हो सलो वावर खंडीत गरजेचो, हो लौकीक वावर. सांगत आस आज तावन एक नवो वावर तुमकां सुरू आसा. भुरगें जल्मल्ल्या तक्षणांतावन ती जावन आसा आत्मीक रितीची जबाबदारी भुरग्यांतय एक आवय आनी बापूय जावन. आनी सांगत आस तुमच्या सांगाता आनी एकली आसा खांद्यो, वो ती पयस बसून आसा मोदोर. तुजे कामी आज तेंच जावन आसा. तुवें उडास आसा, जबाबदारी ती काण गेलाय आवय बापायचो सांगात तांची जबाबदारी पाळूंक आदार दिवंक तयार आसाय म्हणटा आसतना वय म्हळाय. ही तुमची त्या गांयची जबाबदारी प्रत्येक जावन आवय बापय पदोन मदोनीची जबाबदारी जावन आसा. आज्या आजेची जबाबदारी जावन आसा. तीच सर्गींचें देणें पुंजावचें वावर तुमी आज पयलें करूंक आसा. जावंक पुरो मागणें घरांत सांगत आस बरे आदर्श जिणी जियेवंक दाखोवची वाट आज तुमची जाता आसतना हांगासर देवांजलाचें उतर आयकलें. देवाक तांणी अर्गां दिलीं, स्तुती तांणी केली, कित्याक देवाचो आशिर्वाद तांणी नियाळूंक. तुमच्या जिवितांत जाल्लीं घडितां नियाळणं आज ह्या बाळाक वागयत आसतना हांगासर जमलेलीं आमी व्हडलें कितेंच दिवंक ना, बदलाक तुमी सांगला प्रेझेंट्स इन ब्लेसिंग्स ओनली म्हणून. आज आमचे ब्लेसिंग्स आनी मागणें खंडीत जावन त्या बाळाक गरज आसा. कित्याक आधुनीक संवसारांत ह्या प्रस्तुत दिसांनी वाडोवन येवचें बाळ जायत्या रितींच्या कले म्हणटात प्रभावाक तें वळख जाता आसतना सारक्या रितीची वाट चुमकोवंक बारीच कश्टांचें देखून मागण्याचें बोळ गरजेचें. आज प्रत्येक जावन आवय बापय जावन तुमी तुमची जबाबदारेंत केदींच चुकोवन पडनाकात. एक उतर सांगता, गरजेचें दिया, मोरजेचें दिनाकात. उगडास दवरा. आज मोरजेचें दिव्या खंयचें आत्मीक जिवितांत गरजेचें न्हय, मोरजेचें दिया. कित्याक जर आत्मीक जिणी सांगत सारकी आसा, लौकीक जिणी सारकी येता. आज त्या खातीर हें देवाचें उतर प्रत्येक जावन कशें स्नानीक जावन जल्मत आसतना ताचे आवय बापाय संतोषान भरोवन तांचें तोंड उगडलें. आज तुमचें तें जिवीत तें सर्वेस्पर देव आपल्या आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हणून आम्हा सर्वांचें मागणें. तर मुखाचे न्हू उबी रावया. ह्या बाळाक तोच सर्गींचो बाप आपल्या आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हणून आमचें मागणें ताका आमी भेटोवन दिवया. मोकळा बाप्पा, आज रॉलिनाक पयस स्नाना वरवीं पयस सभेचे संदेश फोंड फोस जाला. तर ह्या भुरग्या आनी ताच्या आवय बापाय पासत आमची प्रार्थना सर्गी बापाक उबारया. मोगळा बापा, आज पवित्र स्नान वरवीं तुजो भुरगो जाल्ल्या रॉलिन टेरेन्साचे तुजी बेसवां वच आनी ताका कुडीन मोतींत आनी देव बिरंतीन वाडोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या भुरग्याच्या आवय बापायन ह्या भुरग्याचे वाडावळीक गुमान दिवन ताका एक बरो पवित्र सभेचो सांदो आनी सामाजीक नागरीक करूंक प्रयत्न करीशें तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या कुटुंबाच्या संद्यांनी ह्या भुरग्याक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी ह्या भुरग्याच्या कसते मेटांनी वाडोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. स भुरग्यांनी नजरेच्या भुरग्या जेजूचे आदर्श घेवन तांच्या आवय बापायक विधेय जावं तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या बापा, तुज्या कुटुंबांत जियेताय आनी आमी कुटुंबांत मोगान जियेचे म्हूण तूं खुशी व्हरताय. आज ह्या भुरग्याचे तुजी दिश्ट घाल. ताचे आवय बापाय बरोबर ताणें कुडीन मोतीन जनवायन वाडोवंक तुजो आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हरगा तुका सोमिया, हरगा तुका धनिया,
अर्गां तुका आता आनी ससना तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोकरच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या तुवें म्हाका विंचलोय ससने सुका फोंच्या तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय हरगां तुका सोम्या हरगां तुका दनिया हरगां तुका आता आनी ससना मोगाळ पुत्राळ सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद देव आमकां भगवन कुर्साचे कुरवेन योर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे एक घडी बरोबर बेसराव्या याजक बाप फुडें येतात आनी जे राल बेसांव भुरग्याक दितात पळण्यान दवरचे पयलें कुटुंबाची लक्षली मात बेसांव दितात जाल्ल्यान हांगा हजर असली आमी समेस्तां आमचो उजवो हात ह्या बाळाचेर उबान धरया. सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या बाळाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. देखून बसका घेवची. पळण्यान दवरचे पयलें बेसांवांनी नेटोंक कुटाम आशयतात देखून कुटुंबाच्या लक्षिल्यांक आमी फुडें आपयता. आजो आजी आसात दोनीक पार्टेतावन मानेस रॉनल्ड मोनेस आनी मानेस तेरेजा मोनेस मुखार येवचें नातवाक बेसांव दिवचें. तशेंच मानेस आल्बर्ट लोबो आनी मानेस सिंथिया मॉरिस मुखार येयात. हांगासर फोटोग्राफर्स तुमकां सूचन दितात बेसांव दिवन एक घडी भर हांगासरच तुमी रावोंक आसा. ताचे उपरांत भुरग्याची मोदोर्न जेश्मा ब्रेटो देखून मुखार येयात. पयलें आजो आजी जावन आमी सुरवात जावं मुखार येवचें तांच्या नातवाक बेसांव दिवचें. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. रावली ती गडी दोगांय आज्यो तांच्या नातवाक घेवन पळण्या फाटल्यान ती आयती आसात. मालगड्यांची सांगणी आमी म्हणोंक आसा. मुयेच्या बळान कावळ्याच्या आवकान शिरल्याच्या सोबायेन संवसारांतल्या सर्व बऱ्या संगतींच्या बऱ्या गुणांनी आवय बापयक आजो आजयेक मोदोर्नीक आनी सर्व कुटुंबादारांक बरें मागोवन बांबयेंत न्हिदे बळा. आमच्या समेस्तांच्या ताळयांच्या आवाजा समेत आजयो मुखार सरतात ह्या बाळाक पाळण्यान दवरतात. ह्या वक्ता ल्हान भुरगीं असल्यार तुमकां एक सुलाभाचें काम हळवायेन पाळणें दलोवचें एक बरोबर बेगीनच मुखार येवचें. एक 8 वर्सां सकयल्लीं भुरगीं 8-9 वर्सां देखून मुखार येयात. ऑल द किड्स इन द हाऊस इट्स युअर चान्स टू कम फॉरवर्ड. बाईच्या बाईन फोटो वेला बिस्कुट हाडून केला जान्नी मामा केके दिता बाईन केली दादा. बरें देव बरें करूं. पूर्ण जाणांनी पाटी वेचें तुमची इनामां आसात आमी तुमकां मागीर दिता. मुखार तुमकां गेम्स कंडक्ट करता आसतना आजी आनी वचून बसका घेवयेत. गोडसाणेचो अनभोग कुटुंबाक केक आनी वायन घेवन एल्विन केटरर्स आमच्या फुडें येतात.
गचवले न्हू एक भुरगें कुटुंबान निजायके विस्मितां करता. इट्स ऑल अबाउट मिरेकल्स. भुरग्यान करचे जायते संगती आमकां लॉजीक यूज केल्यार विशेश जावन समजनात. तुमी आयकलां जावं पुरो आमच्या मलगड्यांची सांगणी न्हिदल्लें भुरगें हसतना भुरगें देवा कडेन उलोवन आसा तशें जावन देवूस हसयता म्हणली सांगणी आसा. असो संगतीयात आमी जर तर न्हिदल्ल्या वेळार कोणें येवन आमकां धोलोवंक सुरू केल्यार या तापडूंक सुरू केल्यार आमची न्हीद पाड जाता. आमी न्हिदेंतलें उठोन बसता. पूण भुरग्याक तापडल्यार पशयल्यार भुरगें न्हिदता. विज्ञान सांगता ती काळजां उडी कितें आसा हार्ट बिट्स. भुरग्याक भोगतागी कोणेंगी तापडटना तस्सो आभास आनीकी आवयच्या पोटांत आसा सुरक्षीत आसा म्हणून भुरगें न्हिदता खंय. तशेंच बार संगती भुरग्यांच्या जिवितांतले विस्मीत आनी आज जोगतो वेळ आईन वेळ भुरग्याक कांय समजना आमी उलयल्लें जाल्यार ही आवय बापायक मार्गदर्शनाची 2 उतरां उलोवन भुरग्याच्या जतनेक थोडीं सुचना दिवच्याक. आनी आज हें काम करूंक भलायकी मेस्त्री जावन एका जोगत्या व्यक्तीक कुटुंबाच्यान वेंचून काडलां. आमी आयकलां फॅमिली डॉक्टर्स म्हण आसतात. फॅमिली डॉक्टर्स कालें जाल्यार एक कुटुंबाची त्या डॉक्टरा कडेन धांवतात. पूण ह्या कुटुंबाक एक फॅमिली टिचर आसा. कित्याक रायन रेनिटा रोहन सिंथिया आयवन आनी की साबार जाणां ह्या कुटुंबांतलीं हेची स्टुडंट्स 32 वर्सां 32 इयर्स हांगासर सेंट ट्रेजा हायस्कूल बेलतंगडीन शिक्षकी जावन तिणें सेवा दिल्या. हजारो भुरग्यांक मार्गदर्शन दिलां. आनी आज आमच्या समेस्त तांची बोगणां सांगाता गुंतून ह्या बाळाक बरें मागून जोड्याक बरीं उतरां उलोवच्याक भलायकी मेस्त्री जावन हांव फुडें आपयता मानेस्तीन थियोफिला डिसोजा. देव बरें करूं कार्यनिर्वाहक बाबाक. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या आतारो कथंय संतोशान उरता. मुरी मायेचे स्तुती गायन आज रायन आनी रेनिटा हिंस उतरां तांचिंकन घेतात. एदोळूस तांणी पवित्र तेंपलांत रॉलिनाक जेजूक समर्पण दिवन देवाक अर्गां भेटयल्यान आनी तांच्या संतोशांत भागीदार जावंक हांगासर आमकां आपयलां. आनी म्हाका अभिमान भोगता आमच्या बाळाक बरें मागोवंक ह्या खातीर देवाक अर्गां दिवं. हांगासर जायतीं जाणटीं आसात पूण तांणी एदोळूस कार्यनिर्वाहकान सांगलें बरें फॅमिली टिचरीक विंचलां काराराक हांवें बरें मागिल्लें. ह्या कुटुंबाचेर म्हाका अभिमान सगळी कुटुंबाचेर अभिमान पूण तांकां म्हजेर चड अभिमान. त्या देखून हांव पयल्यान पयलें ह्या दोनूय कुटुंबांक देव बरें करूं म्हणटा. रायन आनी रेनिटाचे मोटवी पयल्यान पयलें वळख करून दिवंक खुशी व्हरता. रायन मानेस रोनाल्ड आनी मानेस्तीन तेरेजा मॉनेस हांच्या दोगां भुरग्यां पैकी दुसरो. आमकां फेर्गस घरांक मानेस रॉनी दटूची मस्त वळख आसा लक्षिल्यान वळख आसा. कित्याक सेक्युरिटी गार्ड जावन प्रस्तुत आमच्या फेर्गजेन तांचो निस्वार्थ सेवा दिवन ती आसात. आनी तेरेजबाई कुटुंबांत कुटुंबाची जबाबदारी मात्र न्ही एक बरी आवय जावन कालती आवय जावन तिणें तिची जबाबदारी घेतिल्ली आसा. रायन हायस्कुलाक येतना चडावत भुरग्यांचे शिकपा विशयांत तिणें येवचें आसलें. आनी रायनाचो व्हड भाव आसा रोहन IT इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड ऑपरेशन स्पेशलिस्ट एट पर्सिस्टंट सिस्टम बँगलोर हांगासर तो वावर करून आसा. आनी तोय म्हजो स्टुडंट म्हणून की म्हाका अभिमान भोगता. आनी ताची पत्नी आसा सिंथिया सिनियर मेडिकल कोच एट ऑप्टम हांगासर बँगलोरान ती वावर करून आसात. तेय म्हजे स्टुडंट जावन आसा. आनी तांकां एक बाळ आसा रेगन क्रिस एक वर्स जालें. ती त्या खातीर देवाक अर्गां दितात. आनी रेनिटाचें कुटुंब मानेस आल्बर्ट आनी मानेस्तीन सिंथिया कृषीक सादें कुटुंब हे. मानेस्त आल्बर्ट असो भाव म्हजो क्लासमेट वल्ली. आनी ह्या कुटुंबाक हांव लागशिल्ल्यान वळखता. आनी हर एकागे रेनिटाच्या मम्मीन येवचें आसलें. पवित्र पुस्तकान आमी वाचता बरो रूख बरें फळ दिता. आनी फळ रुखा निमती आमी वळखोंक शकता म्हणटा. खंडीत जावन
रायन आनी रेनिटाचें कुटुंब दोनी कुटुंबां सादी देवाक मोगाची आनी कुटुंबांत जबाबदारी काण घेवन देवबिरांतेन आपल्या भुरग्यांक वाडयल्ली. आनी रेनिटाचो भाव आसा आयवन, तोय म्हजो स्टुडंट, ऑपरेशनल क्वॉलिटी हेड इन युविग्नेस इंडस्ट्रीज लिमिटेड बँगलोरांत वावर करन आसा. आनी तिची पत्नी आसा आविटा, ती शिक्षकी जावन आसतना वेणोरांत आमच्या सांगाता ट्रेनिंगाक सांगाता मेळ्ळ्या. आनी तांकां एक ल्हानशें बाळ आसा कियारा. ह्याच म्हयन्याच्या 20 आनी 2 तारखेर 1 वर्स त्या बाळशाक समतात. ती देवाक अर्गां दितात. हे सगळें कुटुंब एका रितीन हांव तांकां टिचर जावन आसा म्हूण सांगूंक म्हाका अभिमान भोगता. रायन HRIS एनालिस्ट एट अकामाय टेक्नॉलॉजीज हांगासर तो वावर करन आसा. आनी रेनिटा सिनियर अकाउंटंट एट नेक्सस व्हाईटफील्ड मॉल आनी तो वावर करन आसा. रायना विशयांत आनी रेनिटा विशयान सांगचें जाल्यार रायन स्टुडंट जावन आसतना ताच्या मम्मीक पांय दूख मस्त आसलें. एका तराचें दोगांयचें काळीज आवयचें काळीज. रोनाल्ड दटोको आनी तेरेस बायक चेरके भुरगे मात्र चेडवां नात. रोखन आनी रायन चेडवां बरी आवय आवयची प्रत्येक जावन जबाबदारी काण घेतले. आनी तिणें सिग्नेचर घालूंक ह्या खंयच्याय मिटिंगाक येवचें म्हणटाना तांकां बेजार भोगतलें म्हळ्यार तिका येवंक चलोवंक जायनातलें. पूण हांव देवाक अर्गां दितां आतां ती मस्त बरी आसा. आनी रोनाल्ड दट्टू परगांवांत आसलो सगळी जबाबदारी आनी हाका हात मेळयल्यात आमच्या रायन आनी रोहनान. रेनिटाय तशेंत आज कार्यनिर्वाहकान म्हळें फ्रेंडशीप डे म्हणून तुमकां तोच देवान दीस फावो केला. एकाच इस्कॉलान शिकल्यात, वळख फ्रेंडशीप जावन तुमी प्रारंभ केली, पती पतीन जावन आनी आज आवय बापूय जावन. तुमकां म्हाका उल्हास पाठोवंक अभिमान भोगता. निजाय की आज रॉलिनाक कांय समजना पूण ताका जल्म दिल्ल्या जल्मदातारांक तुमकां समजता. कित्याक चडशे गूण आनी शेगूण ती नाजूकाय तुमचे थंय आसा. खंडीत जावन रॉलिना थंय ती येतलीच. ताका कितेंच दुबाव ना. आनी इतल्या अपूर्बायेचें नांव दिलां रॉनिल म्हळ्यार रेनाउंड इन स्पिरीट, करेजियस, भारी धैर्यावन खंडीत पवित्र आत्म्याचें एक देणें तें धैर्य खंडिताचे आज वतुल्लें खंडीत ते मुखार तो वाडोवन येतना मेळटलें. आनी टेरन्स रुटेड इन विजडम जाणवाय तेंय पवित्र आत्म्याचें आनी एक देणें. गोतोना कशें तुमी सोदून काडलें म्हणून. आनी मॉनिस सरनेम तेंय ए लेगसी ऑफ लव मोगी पवित्र आत्म्याचें आनी एक देणें. तशें म्हणटाना आयचे दिसा तुमी ताका टेंपलान भेटयला एक याजक राय आनी प्रवादी म्हूण ताका देवान मागला. आनी पवित्र सभे मुखार तुमी देवाक टेंपलान भेटयता आसतना म्हाका उडासाक येता सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकान 27 आनी 28 वळीन अशें बरयलां. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्पना हांवें मागिल्लें तें म्हाका दिलें. देखून हांव ताका सर्वेस्पराक भेटयतां. आपली जीणभर तो सर्वेस्पराक भेटयल्लो जावन आसतलो. रॉलिनाक तुमी मागिल्लें, चलो वा चली म्हूण तुमी चिंतू ना, पूण एक भुरगें जाय म्हूण तुमी आशिल्लें. आनी देवाच्या रचनेच्या कामान तुमी भागीदार जाल्यात आनी ताका तुमी आज टेंपलान भेटयलां आनी सदांच रॉलीन देवाचें भुरगें जावन वाडटलो. ही आमची सगळ्यांची याजक बापानी म्हळें आमची सगळ्यांची आशा आनी अभिलाशा जावन आसा. किर्तनगार म्हणटा 120 आनी 7व्या किर्तनान 3ऱ्या वळीन भुरगें देवाचें देणें कुशीचें फळू ताचें वरदान. एक आनी एक मुरी माय जावन रेनिटा रायन तूं आनी एक सांजुजे जावन ते दाळा खंडीत आनी एक जेजू आमचो रॉलीन जातलो. आनी तुमी त्या शेगुणांनी आसात ते म्हाका धैर्य आसा. खंडीत हांगा जमलेल्या समेस्तांच्या तर्फेन हांव तुमकां तेंच मागतां. रॉलीन जेजू बरी प्रायन आनी जाणवायेन वाडोवन दी. पवित्र आत्म्याची देणी ताचेर सदांच आसूं दी. तो वाडोवन येताना याजक बापान सांगले बरी आनी की देवाक ग्रेस्तकायेन वाडया. देवाच्या मोर्जा
पण म्हजो ताळो ओडलो आसा जेजू रॉलिनाक ताचे सवे आसूं ताका तो राखूं ताच्या भितर आसूं ताका तो सांबाळूं ताच्या मुखल्यान आसूं ताका वाट दाखोवं ताच्या फाटल्यान आसूं सदांच ताची जतन घेवं आनी ताचे वयर आसूं ताका आशिर्वाद दिवं. आनी आज रॉलिनाची मोदोर्न आमचे जेश्मा तेय म्हाका मोगाचें. जेश्मा एक डेंटिस्ट जावन काम करता. हांवें सांगलें आज बावार्थान वागयता म्हूण तुवें धैर्य दिलाय आनी भास दिलाय तुका आनी वोट जाल्ल्या उपरांत तुजें तूं दान काडटा कोण ना जेश्मा म्हूण तमाशा केलें हांवें. जेश्माय बरें मोगाचें तेय भुरग्यांक वयता काय मस्त मोग. जेश्मा बेगीन पोदोर येवन दी तुकाय हांव बरें मागता. ही जबाबदारी तुवें काण गेलाय ती जबाबदारी मुखार सरोंक तुका देव आदार दिवन दी म्हणून म्हजी आशा आनी अभिलाशा जावन आसा. रायन आनी रेनिटा यू आर मेड फॉर ईच अदर. बी अ ब्लेसिंग टू वन अनदर. कंग्रॅच्युलेशन. मे गॉड ब्लेस यू. बरें करून टिचर आमच्या हातीन सो वायन असो ग्लास सो बारया ह्या भुरग्याक ह्या कुटुंबाक बरें आशम. वी नीड टू से three cheers at the count of. Are we ready? Okay. Okay, 1 cheers would be more than enough. Let's say 3, 2, 1 for this family. We say cheers. मनोरंजना खातीर कुटुंबान आमकां अवकाश करून दिला. भुरग्यांक लक्ती जाल्ल्यान खरें जाल्ल्यान भुरग्यांक मुखार आमी एक पयलो अवकाश करून दिता. वडोल कोण पाळणे धुलोवंक आयिल्लीं भुरगीं तुमकां परत्यान इल्ले त्रास दिता मुखार येजय तुमी. वडोल येनातलीं आयल्यारय बरें. एक 3 तावन 10 वर्सां म्हणसर 3-4 तावन 10 वर्सां म्हणसर. आनी आतां there is a short prize which is waiting for you. So we'll be starting with giving away the prizes. Can we have the kids over here? We'll quickly wrap this up. We have planned one game for you. ಮಕ್ಕಳಿದ್ರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಮುಂದೆ ಕಳಿಸಿ. ಬುರ್ಗಿ ಮುಖಾರ ಯಾರು begins. मुखार आयिल्ल्याक आमी येदोळूच तुमकां सांगलें इतलें सगळी आमचे जनसंख्ये मुखार कोण येता जाल्यार येवन दी. सगळ्यांक एक गिफ्ट्स आसा देखून मावशी मुखार येता रॉलिनाची आनी सगळ्यांक एक एक गिफ्ट दिता. काण घेवन पॉकेटीन दवरचें जायत गी. पॉकेट नातलीं काही दवरतात पळया. तुमचे लायफ सायब तुमी एके दाळे पॅन्ट शर्ट घालून येयले जाल्यार पॉकेट्स रेडी आसतात. तीन चिंतो नात. ಕೈ ದೊರ್ಲೇಮಾ ಚಾಕ್ಲೇಟ್ हातांत आगी वण्णा. इशनेया यू आर द सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन. मोद्देर आवाज जाय तुमी आसूं दयताय चॉकलेट हातांत आसल्यार वण्णा कांय प्रॉब्लेम ना. ओके यू गॉट अ वेरी स्मॉल गेम काले म्हळ्यार कोणा सांगत आयल्यात तुमी डॅडी मम्मी अंकल आंटी. ओके बार एक अप्रूप अवकाश आमकां एक 15 मिनटाचो अवकाश आसा जाल्ल्यान मायक तुमच्या हातांत 10 सेकंड्स नाका उणें जातात एक 30 सेकंड्साक. ओके कालें करी जाय म्हळ्यार तुमी त्या 30 सेकंड्सा भितर हांगासर बसून आशिल्ल्यांची नांवां सांगा जाय. नांवां नेम्स. डॅडी मम्मीची नांवां गुप्त आसतात मो. ओके हांगा आसा जाय तुमी नांवां पळयतना आनी हात वयर घालूंक आसा. तुमी इल्लें हेल्प करूंक तुमी पट्टी उणकोवन लिपोवन बसल्यार भुरग्यांक कांय समजना. इल्लें तुमच्या भुरग्यांच्या हातांत मायक येतना इल्लें उबें रावा या इल्लें कालें करा. प्रॉम्प्ट करचें एक सोडून दुसऱ्यांक कालें करियेत. कोण भुरगीं सड्ड नांवां सांगतात. आतां हो गेम कित्याक करचो म्हळ्यार पयलें पुरो आमच्या संबंधांक एक भोव अपूर्बायची नांवां आसलीं न्हय. बाप्पू मावशी आखय माम पोदोन मोदोन. आतां खंय येताय मा रागार गेलो. नांवां इसार न्ही संजे भितर हांव तुका अवकाश दिता. ओके नातल्यार थंय तावनूच हो गेमी कश्टांचो जालो गी. ऑलरायट नो प्रॉब्लेम. तुमी वेचिंग कोणी याद गी आनी हांव बांदून घालता हांगा मागीर गेम करता. ओके पूण आतां सगळ्यांक अंकल आंटी म्हणून आमी एकच कटी कवर करता. न्हय मासलेकतली आंटी घरा आसली आंटी पुराय आंटी देखून इल्लीं नांवां कळोवन दीत म्हणल्या उद्देशान. ओके सुरू करया गी. व्हडलो आसल्या तान पयलें सुरू करया तूं. ओके आतां कालें म्हळ्यार भुरग्यांनी नांवां सांगतना तुमी हात वयर घालीचे नातल्यार तो घरा आसल्ल्यांची नांवां सांगल्यार म्हाका कळना. समजलें न्ही तुमकां. तितले इल्ले त्रास काण घेया. आयलो बूस्ट पिवन आयलो. ओके रायट नो प्रॉब्लेम. ओके तुजें नांव कशें. शॉन. 30 seconds starting now. Only those who are present here. You need to name them. Dada, mummy म्हण नाकात. Dada आणि मम्मी की एक नाव आसा. ओके ऑल रायट स्टार्ट. शैला डिसोजा. हात वयर घाला. बुट्टा माम. कोण बा मानेस्ट आसा. 2 बुल्ला माम.
पुरो आयकोंक आमकां मायक जायचे. जालें मा टायम जालो. ओके नेक्स्ट कोण येतात हांगा? हांगा या बेगी मुखार 3 जाली फटाफट. स्टँडार रावतात गी नातल्यार केक स्टँड हांगा दवर न्हू ताजे वयर तुमकां रावोवचें दिसना बाप तांकां ते समस्या. ओके हय बेबी काय येताय मा एक एकली नवताना म्हाका बेन दिसता. ओके स्टार्ट. शांती शायनी तुजी कोणी सपोर्टर हात वयर घालनात खंय आसात? थंय आहात. सॉरी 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 ये लिओरा उबे रावा तुम्ही याचे ओळखीची आणल्यार नातल्यार भुरगो फर्स्ट टाइम पळोवन जाय हांकां पुरा. मुन्नी जालें मा टायम जालो जायत गी 4 नांवां हांगा रावा. ओके नेक्स्ट कोण ट्राय करतात की तुमी? ओके येस खंय रावोंक जाय तुमी थंय रावचें जायत गी. ओके स्टार्ट. शैला डिसोजा बुल्ला माम बुट्टा माम तुम्ही पुरे एकत्र घरा रावची गी नाही ना? या रायन अंकल पहिल्यांची नावां सांगली गी. आम लास्ट 10 सेकंड्स. नरेंद्र मोदी म्हण साहेबा काय नाही. ओके जाली 4 नांवां. बेबी तुजे तावन येयल्ली आमकां एक्सपेक्टेशन चेडवां हुशार न्ही एंड मक्ळे स्ट्रॉंग गुरू सांग. टीना प्रिन्सिया बेन्नी हात वयर गेला बसल्यार हात वयर गेल्या पुरो 3 हा. शायनी प्रिन्सिया आणि 5 सेकंड. प्रिया कोण प्रिया हांगा आसा. हा जालें. ओके आणि तेगा आसात 6 नांवां सांगली बेबीन. तुजें नांव कशें? मा मेलिशा. ओके सुरू कर मेलिशा. तुम्ही इल्ले काही इशारे दिजे. तुम्ही बसोक येत बसल्यार हांव वडलतान सांगता येता नातल्यार भुरगीं स्टक जातात हांगा. प्रिन्सिया ॲशल इल्डा लॅन्सी मॅक्सिम खंय आम मॅक्सिमम खंय आसा? आसा आसा. ओके हा. जेनिशा लवेना शायनी ओनी रच बप्पू चालें मा? रोशन 9 नांवां जाली आणि एक 5 सेकंड. कोण आयल्या? डॅडी आयला की मम्मी? मम्मा येवना जायत दोगां उरल्यांत. बेबी सांगताय की नांव ते रागार आसा आतां 2 घालता गे म्हण म्हाका आतां. ओके सांग मा. जॉन कोण आसा? हा आसात. हा 1 मॅक्सी बप्पू 2 इतले सायलेन्स हांवें हॉलांत येदोळ आयकोना. लिना मावशी कोण मावशी? आसा 3 पिता कोण मा? गट्ट सांग परतून सांग. प्रिमा हा 5 आणि 10 सेकंड्स. तुझे नाव कशें? तुझे नाव कशें? रोहिणी हा जालें. ओके या लास्ट तुका टार्गेट आतां 9 जायत गी. ओके बेबीन कोणें सांगलें तुवें 9 सांगली मू? ओके येस स्टार्ट करी आंगी. तुजें नाव कशें? वय तुजो चेरको आसा वय. हा सेन्सी. ओके स्टार्ट. ज्योती अंकल आंटी म्हण आपय जायत की कांय बिंदास टेन्शन कर नाका. कोण दिसतात? सांग गट्ट सांग. विल्फी अंक आसा. ओके हा ॲरन 3 ॲल्झन 4 जालो मा टायम जालो. लास्ट तूं कसो चुकलोय मा? तूं ओडोल गेल्लोय न्ही तशें जावन म्हाका चुकलय. ओके आसात गी तुजी वळखीची हांगा? आसात गी. हा गट्ट सांग. बुल्ला माम हा 1 शैला डिसोजा शाईला वटा रवी येते की म्हणून सगळ्या भुरग्यांनी तुमची नावां काढली. हा ओके कोण हांगा बसला? इरलेत तिथे पक्कडे सांगी. हा जालें. ओके सगळ्यांक गट्ट ताळयांचो आवाज.
आमी एक चिंतीचे ह्या प्रायर आमच्या प्रायर आमकां मायक दिल्लो तर इतल्या जाणां मुखार आमी कितलें करता म्हणून देखून येवन रावल्यान पळय ती व्हडली गजाल. कोणें विनर कोण आमची 9 नांवां सांगलें. तुजें नांव कशें मा? मेलिशा. ओके एक गट्ट जाल्यान सोबास. बसून चॉकलेट काय आमा दिला मो बसा बसून या बसा. रायट ते बरें करूं. आतां रोहन तुजें इल्लें हेल्प जायचें म्हाका. सडाव जावन आमच्या हातान वस्तू संगती जाल्यार हांव कोणाक उठयना पण आज आतां बशी मागीर मेळटा देखून एक अवकाश. जोड्यांक आमी एक ल्हानसो गेम चिंतला. जोड्यांक ना सोंग ना पदां म्हणोंक ना कांय ना. 2 मिनिटांनी हांगासर गेम संपता. म्हाका एक 4 जोडी मुखार आयल्यार बारी बरें आसलें. आजो अजीत येतात गी म्हणटा माय गेल्ल्या लेकार. ओके येतात गी बेगीनच मुखार या. गो बायलाल्या बारी बरें. नथिंग एम्बॅरेसिंग. दॅट इज रेस्ट एश्योर्ड. ओके कांय एक लज एक तल संदर्भ ना. ओके ओ ग्रेट थँक्स फॉर युअर स्पिरिट प्लीज कम. ओके कोणी जातात धांवोंक आनी कांय ना. 1 मिनिट रावोंक गेम संपता पाटी वचोंक. चिंतून आपोवचें कळटा थोडे पटी मुखार आयल्या कस म्हणून. बट दीस नथिंग एम्बॅरेसिंग तितलें हांवें प्रॉमीस करिये. ताजे की तुजी यजमान खंय आसा भितर आसा. ओके ओ ओ आमकां प्रायज दिवन पाटी दडयांक घे म्हणून न्ही आयिल्ल्यांक. ओके वी आर गोईंग फॉर द टीम्स. सोडया आमी व्हंकल न्हवरो तशें न्ही. एक चलो एक चली कोणी जातात वळखीची तुमची असल्यार. ओके पयस रावन केळोंक तशें जावन बिंदास येयात. म्हाका एक 4 जाणां टीम विसे 1 मेल एंड 1 फिमेल कोणी जातात. तूं इल्लें वारेंगल ना पोनण्णे रोहन. तुम्ही लवकास दिल्ल्यान ह्या गेमाक गेलो. जस्ट द टीम फ्रेंड्स कॅन कम फॉरवर्ड. खंय गेला गोत्तू तें समस्या. हांगास ये आजो आजी. ओके हांगाची आजी खंय गेली आमची हांगा आसली. बरें करूंक आसा पुरा. बायल मनशांक मात तुमी रावल्यार जालें. तुमकां पळोवन ती एक अंदज करता. आतां कालें म्हळ्यार बायल मनशांच्या हातान ती रिब्बन दिता आनी कातर दिता. तुमी रिब्बन कट करूंक आसा. खंयच्या अंदजीर तुमी कट करचें. ते रिब्बन मागीर अशें जोडसिताना बेल्ट बांदल्या बरी. ओके ते करेक्ट येवन आमचे एक बेल्ली बटन म्हण पॉयंट आसा हांगा मोदें. ओके थंय येवन एंड जायचे रिब्बन. आळते काडिल्लें आसा पळय करेक्ट जायचें तितलें मात समात तांचें पॅन कार्ड पळया मागीर कट करा. समजलें मग तुमकां रिब्बन हातान दवरून. ओके येस बायल मनशी एक स्टेप मुखार या. एक स्टेप मुखार या. ओके तुमी फाटल्यान रावल्या जालें. अंकल तुमी फाटल्यान रावा. एक घडी चूर पाटी रावा. ओके तुमी चूर पाटी रावा. येस रेडी की. ओके एकच पटी जोक काडूंक आनी कट करूं. ओके थोड्यांनी अशें फुलां पळय आमी कशें गेण मेसता तशें पुरा केलें. आतां एक एकल्यानच मुखार येवचें. पयलें ल्हान तावन आसलेल्यान सुरू करा. चिरको मुखार येमा. ओके आं ताका एक बेल्ट घाल. कशें जाता ऑलमोस्ट अंदाजे केल्लें चेडवान पळया इशीन गेला. ओके ऑलमोस्ट पळया आसूं दी एक दोरा. रायट जालें काडया तुमी रावा. ओके मॅडम नेक्स्ट इज युअर टर्न. तुमी इल्लें हेल्प करा चेरके. दरा आं इल्लें एक 7-8 सेंटीमीटर चड आसात. ओके आजो आनी आजी कितले पटी बेल्ट हांगासर तुमी फिट केला म्हळ्यार ते पुरा उडा आसाक दवर न्हू. ಒಂದೇ ತಂಜಿ ಗೆಪ್ಪುಲೆ ಫೋಟೋ ಅವೇ ಫ್ರೇಮ್ ಪಾಡ್ದೀಕ ಪೋಟ್ ಒಡ್ಲೆ ನೀ ಬೆಲ್ಟ್ ಹೆಂಗ್ ರಿಬ್ಬನ್ ಅಂದಲ್ಲ ओके पावंगत पावना ओणा पळया आसून दी सद्याक तुम्ही एक 3-4 इंच पाटी आसात. येस मॅडम बारी कॉन्फिडेंट आसा ही ना. ओके काले वय निन्ने जेवण जेवणे गरजे. ओके लास्ट बट नॉट द लिस्ट मानेस्त आसा हांगासर समासागी आता दोग उरली पळया उरल्यानी वचून बसयेत. उरल्यानी वचून थँक्यू फॉर बीइंग सो स्पोर्टिव्ह.
तुम्ही रावा आणि ल्हान मालगडी आणि ल्हान तुम्ही बसयेत आजू आजू सगळ्यांनी बसयेत म्हाका दोगांचेर इल्लो डावट आसा पळया कशें म्हणून आतां तुमीच जरा तुम्ही सोडा तांच्या हातान दिया तांकांच वय पळया ऑलरायट पोटा कडेन सिकेले जेमा कोणाचे परफेक्ट फिट तुमी सांगतात की म्हाका चूर मुखारे मातशें मुखारे ओके हांगा राव सर सांगत राव हांगा राव येस कालेंगर या टेलर कोणी हात घे हांगा ओके कालेंगर या ना अंचे इट इज ऑलमोस्ट कळ्ळें न्ही यू हॅपी विथ दिस यू कॅन जस्ट ऑब्जर्व ओके चूर हांगासर वयगीन अशें इट्स ऑलमोस्ट देर बट एज वी से सो क्लोज येट सो फार सर तुमकां आमी दिता थँक्यू इल्लें पोट वटलें कर नेक्स्ट टायम ये जायत की ओके बरें तुमचें नांव अनिल आनी वायलेळ घट्ट तळ्यान सोवास रिब्बनी बाटयोर नोसा देव बरें करूं तुमकां इनामां दिता म्हाका एक आथुराय क्युरियोसिटी आज बरेंकन आमच्या टिचरीन नांवांचें मिनींग वा अर्थ सांगलो भुरग्याचें नांव आसा रॉलिन टेरन्स मॉनिस ओके आमकां सांगलें की आमची नांवां आसात फर्स्ट नेम सर नेम कड्डाय जावन आसतास थोड्यांक मिडल नेमी आसता मदलें नांवी आतां कालेंकरी जाय म्हळ्यार मोतींत कॅल्कुलेट करूंक जाता जाल्यार कॅल्कुलेट करयेत नातल्यार फोनार तुमी टायप करी जाय पडटा तुमचें सगळें नांव तुमी टायप करता आसतना कोणाच्या नांवान चड लेटर्स आसात तांकां एक आमी इनाम दिता बेगिन्स करी हांगे काम 1 मिनटा भितर जाय रॉलिनाच्या नांवांत 4 7 सादारण 20 लेटर्स आसात Rollin Terence Moniz, okay? तुमकां जाता you can just type your names and start counting the letters whoever has got maximum number of letters. ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರನ್ನು ಟೈಪ್ ಮಾಡಿ ಆಧಾರ್ ಕಾರ್ಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಹೇಗೆ ಉಂಟು ನೋಡಿ ಹಾಗೆ ತೊಡಿ ಆತ ನೋವು ನಾವ ಕೊಡ್ಸಿನಕಾತ್ ಓಕೆ ಯಾರ ಹೆಸರಲ್ಲಿ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಲೆಟರ್ಸ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಅಂತ जाय कन्नडान बरोवंक वचनाकात ओके 25 की साड असल्यार मात हात वयर गेल्या जाल्यार 25 कोणी आसात जाल्यार चॉकलेटां दिली मू ओके बरें सड्ड आज वॉकिंग केल्लो मानेस तूं नान कोणी 25 नांवां लेटरां देखून हांवें सांगलें एकच बरें हेजेनांतल्यार टायप कर हेजेनांतल्यार आमकां मेजोंक केल्ले कशें जातात कोणी नान गी 25 की चड ना 20 वा ताचे की चड 20 ऑर मोर ओके थंयच रावा एक घडी मॅडम हां वलेरियन हेनरी नोरोना 3 6 8 10 13 15 18 20 तुम्ही मोतीन तसं काउंट केलं पळय ओके जेरोम मॅस्करिनस नाव आसा सर नेमन सोड आसा तशेंच 6 9 12 15 18 2022 म्हणलें मग तुमी येस 22 दुसरें कोणी नान मू 22 एक लेटर नातल्यार आतां इल्ले कुडशी थोडी जाण पळय एक के कुडसितात एक आर कुडसितात ना म्हण चिंता बेगीन सेमोक दिया निखिल तुमकां अभिनंदन तुमकां इनाम मेळटा एक ताळयांचो वाज तांचे खातीर बरें करूं म्हणची उतरां सांगतात ताचे उपरांत जेवणाक तशेंच उल्हास पटोवनच्या गावकास आसा ताचे मदें आमकां इनामां दिवंक उडास आसा भुरग्याक हांगासर बरें मागोवंक फुडें येता आसतना भुरग्याच्या भलायकेच्या दृश्टीन देखून भुरग्याक आपडूंक किस दिवंक वचनाकात म्हणली विनंती कुटुंबा तर्फेन आसा बरें रायन तुवें मुखार सरचें आनी हांगासर सुमेस्तांचो उपकार बावडचो बरो दनपार तुमकां मोगाचें न्हू आयचें हें कार्य बऱ्या रितीन जावच्याक सहकरसिल्ल्या सर्वांक उपकार आठोवंक हांव हांगा आशेतां पयल्या सुवातेर आमी अर्गां दिवंक फावो धन्य देवाक रॉलिनाक आमच्या जिवितांत फावो करून आयचो दीस आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर रॉलिनाक पवित्र स्नान दिल्ल्या फादर जेसन विजय मॉनिस विगर बाप फादर वॉल्टर डिमेल्लो आनी मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे पासत मागिल्ल्या फादर विनोद मस्करेनस हांकां आमी देव बरें करूंक म्हणटा आमी उपकार बावडूंक फावो आमच्या आवय बापायचो तांच्या मोगाक आमी आभारी जावन आसा देव बरें करूंक म्हणटा आमकां बरें मागिल्ल्या थियोफिला टिचर हांकां आयचें हें कार्य बऱ्या रितीन चलोवन व्हरूंक सहकरसिल्ल्या कार्यनिर्वाहक मनोज फर्नांडीस वेदी सोबयल्ल्या डेसा अरेंजर्स असो मालक आविल डेसा आनी सहउद्योगींक मधुर गितांचें आयोजन केल्ल्या डीजे संतू कार्याचें चित्रीकरण केल्ल्या जे फोटोग्राफीचो मालक जेसन बेन्नेस आनी सहउद्योगींक रुचीक जेवण आयतें केल्ल्या एल्विन केटरसाचो मालक जोसी लोबो
आनी सहोद्योगींक ब्युटिशियन ज्योती हांकां हांव आभारी जावन आसा. आमच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा हांव. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡ ಸರ್ವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ओके ताळयांक सुरात ना गठ्ठ ताळयांचो आवाज. विनर्स आनी मुखार येवन हांगासर रायन आतां तुमची नामां घेवची. पयलीं आमी भुरग्यांक एक खेळ चलयल्लो मलेशियाने मुखार येमा बेगिन्स हांगासर तुमी तुमची नामां घेवची. ताचे उपरांत जोडे हांगासर करेक्ट मेजरमेंटार आसलेल्या जोड्याक आज आमी एक इनाम दिता. तशेंच लास्ट लांब सर भुरग्याच्या आवयक भुरग्याक इल्लो वेळ जाय. आमी गळाई करिना. मुखली मांडावळ जेवणाचेर एक ल्हानशें मागणें. ताचे उपरांत तुमी पयलें वचून जेवण स्विकार करचें. एक पटी रनिटा हांगासर पावल्या उपरांत हांगासर तुमकां उल्हास पटोवंक अवकाश करून दिता. फुडें येता आसतना देखून उजव्या कुशींतावन येवन हांगासर ह्या जोड्याक बरें मागून दाव्या कुशींतान तुमी वशीत. आमी सुमेस्त घडी भर उबी रावया. सर्वेस्परा देवा आमी तुका अर्गां दिता. रायन रनिटा हांच्या जिवितांत तुज्या आशिर्वादाचें फळ जावन ह्या बाळाक फोव केल्ल्या खातीर ताच्या पाळण्यांत दवरच्या कार्याच्या जेवणाक आमी संगतां मेळ्ळ्या आसता. तुजो आशिर्वाद मागता हांव आमच्या समेस्तांचेर. आमकां समेस्तांक आमचो दिसपट्टो ग्रास फोव कर. ह्या वखदां संवसारांत ज्या कोणाक जेवणाचो तत्वार आसा तांचोय आमी उडास करता. सर्वांक तुज्या करपे आशिर्वादांनी भर. आमचो मदलो माया मोग एकवट चडय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. बरें. दाव्या कुशीक जेवणाची कावंटर्स तयार आसात. तुमी जेवणाक वशीत. हांगासर भुरगे आनी आवय आयल्या उपरांत आमी बरें मागचें कार्य सुरवात. ಆತ್ಮೀಯರೇ ಸಮಾರಂಭದ ಔತಣ ತಮಗಾಗಿ ತಯಾರಾಗಿದೆ. ಒಂದು ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಹಾಗೂ ಒಂದು ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ವೇದಿಕೆ ಎಡಭಾಗದಲ್ಲಿದೆ. मुखार येवन भुरग्याक तुमी बरें मागयेत. हांगासर रायन आनी रेनिटा वेदीचेर तयार आसात. लायनीर कोण पटल्यान रावल्यान देखून एक यू टर्न करात. मुखार येयात आनी पयलें बरें मागचें कार्य. पोखरी पडाचे ताळे
सुका कुकली खेळून नसाय म्हज्या दोळ्या मुखार चिंता हांव म्हजेंच करूंक तुका सगळी रात न्हीद ना म्हाका तूं मती तसाय म्हज्या सुका कुकली खेळून नसाय म्हज्या दोळ्या मुखार चिंता हांव म्हजेंच करूंक तुका लेनोरा म्हज्या मोगा मोगाक मोग दी पाटी म्हज्या सुका लेनोरा म्हज्या मोगा देवळडी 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 मतीन तसा कितें सांगोंक चिंता हर एका दिसा तूं भेटताना पूण मोगा म्हाकाच हांव विसरता मुग्ध तुजें तोंड देखतना हांव तुजो सुमोग करीत आसा लेनोरा म्हणून अशें सांगीन तर कशें बोगात तुका सगळी रात न्हीद ना म्हाका तूं मती तसाय म्हज्या सुका कुकली खेळून नसाय म्हज्या दोळ्या मुखार चिंता हांव म्हजेंच करूंक तुका लेनोरा म्हज्या मोगा मोगाक मोग दी पाटी म्हज्या सुका लेनोरा म्हज्या मोगा आशेक म्हज्या भरली 14 वर्सां हांव तुज्या पाटीक लागून आसा वेळ घडी ती गीत खंयच्या दिसा एक फोटांक रेस्पेरा मिसात हांव तुजेच लागीं काजार जाता लेनोरा म्हणून अशें सांगीन तर कशें बोगात तुका सगळी रात न्हीद ना म्हाका तूं मती तसाय म्हज्या सुका कुकली खेळून नसाय म्हज्या दोळ्या मुखार चिंता हांव म्हजेंच करूंक तुका लेनोरा म्हज्या मोगा मोगाक मोग दी पाटी म्हज्या सुका लेनोरा म्हज्या मोगा दिरियोरदी दियोरदी दिरियोरदी दियोरदी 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 उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये
ताळात ताळ मेळताना मन गायता गायना मेळ आमचो जमताना जीव घालता उडकणा Hide pain in the weirdest places, broken souls with smiling faces, fighting for surrender, for now and the after, yeah. Just look around and you see that people are scared to say how they really feel, Lord.